Like, subscribe, and get notified. शिवंग भोंवता असलो राजेश दाबोळकर जेन्ना पळय तिणें म्हाका सांगलें अशें आपत्ती आपल्या येयला हांवें ताका बाबा तूं कांयच काळजी करूं नाका फाल्यां हांव सकाळीं तुजे कडेन येता म्हणून सांगलें विचार शब्द एका फाल्यां सकाळीं तुजे कडेन येता तूं कांयच काळजी करूं नाका म्हणून जेन्ना तें अशें जालें कित्याक आनी म्हाका लागलें कित्याक म्हणून कालूच तो आपल्या जॉबाचो ताका काडून उडयला सगळ्यांक एक दुर्दैवी गोश्ट तें मनाक म्हाका खटकलें जो म्हयनोभर आमच्या बरोबर तो रावलो स्कुलाचो सेक्युरिटी आसूं तेजीय भुरगीं थंय शिकता ताका खबर आसलो की विशय कसो कितको गंभीर येतो ताका आमच्या बरोबर रावलो विशय सुटावो जाल्या उपरांत तेणी व्हिडिओ चेक केले तेंचे CCTV पेरंट्सांनी आनी तेंच्यान थंय कितें केलें व्हिडिओ चेक करता आसतना तो पेरंट्सां कडेन उलयता आसतना गावलो तेजी इतकीच चूक कितें सांगता पेरंट्सां रिलेशन बरें दवरलां आनी कामाचो काडून दवरला तेजी आर्थीक स्थिती बाबड्याची बिकट आसा म्हाका खबर आसा हेज्याय पयलीं ताका हांव तेणी म्हाजे तेन्ना कितें म्हाका सांगलां पळय तेन्ना तेंचें काम केलां हांवें तेजें ताका लागून आतां हांवें तें घर कांय पळोवंक नासलें फस्ट हांगा येयल्या उपरांत आनीक म्हाका वायट दिसलें बा इतको मरीज रात दीस वावुरता आनी शेवटी कसल्या घरांत रावता ते दुर्दैव पळय आमच्या गोंयकारांचें बरोबर ताका लागून सरकारा कडेन अपील करता किंवा पंचायत म्हण तलाटी म्हण जे रिपोर्ट करचें इमिजिएटली जाता ताका हेल्प करचो म्हाज्या पर्यंत कितें करूंक जाय आसलो इमिजिएटली आतांच ताका हांवें हेल्प केल्लो आसा जेणे करून तेच्या बा घरार छप्पर पडोवंक शकता इतको ताका हांवें हेल्प केल्लो बारीकसो जेणे करून उदक पावसाळी सांजे पडचें ना आनी ती भुरगीं बाबा सुरक्षीत रावतलीं दोन भुरगीं आहा ताका बायल आतां ताका सांगलां सांजे हांगा रावूं नाका पावस पडत आसा आजून सुद्दां तेजें डेंजर झोनांत आसा घर तें देवा कडेन मागता आनी बाबा हांव परत म्हणटा आमचो केदार जो MLA आसा तेणी सुद्दां जातालें सरकारा कडल्यान ताका मदत जाय जाल्यार करची कित्याक आमचो नीज गोंयकार बाबडो न्हू आतां सद्या तो बेकार आसा तेच्या फुडल्यान तो मोठो प्रश्नचिन्ह आसा कित्याक दोन भुरग्यांचें आतां फुडें शिक्षणाचें कशें जातलें पोटाचें कशें जातलें कपड्याचें कशें जातलें आतां चवथ आसा हे सगळे पयशे जाले न्हू तेजेर एक क्वेश्चन मार्क तयार जालो आसा. Watch on Herald TV.